थळाव्या 70% परस चड नोकरेच्या संदीची हमी आनी नोकऱ्या खातीरच्या कुशळटाय कोर्साची म्हायती घेवनूच हाचे मुखार गोंयांत येवपी उद्देगांक गुंतवणूक प्रोत्साहन मंडळाची आयपीबी मंजुरी दितले अशी गवाय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सोमारा विधानसभेत दिली. आयपीबी आनी कुशळटाय मंडळ आनी खात्यात समन्वय हाडून हाचे मुखार उद्देगांक आयपीबीची मंजूर दितना थळाव्या कुशळटाय पूर्ण तरण्याकुंटूच थंय नोकऱ्यो दिवप बंधनकारक करचें, मागीरूच प्रस्तावांक मंजुरी दिवची अशी मागणी आमदार विजय सरदेसायान केल्ली. ताचेर मुखेलमंत्र्यान जाप दिली. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड जो आसा, ज्याच्या समोर प्रोजेक्ट एप्रुवलाक येता आसत, तो जो हावजींग म्हटला तो हांव चॅक करता. म्हाका लक्षान येयना खंयच्या हावजींग प्रोजेक्टाक एप्रुवल. हांव तुका notification दिता, on the floor of the house. सांगलें मरे. हांव present करता. सांगलें मरे हांवें, हांव चॅक करता म्हणून. त्या खातीर स्पीकर सर, ज्या आयपीबीच्या अंतर्गत जे प्रोजेक्ट एप्रुवल दिता, तितूर मॅनपावर कितली लागतली, तितूर गोवन मॅनपावर जी आसा पळय न्ही, ही अप्रॉक्सिमेटली म्हणजे मोर दॅन 70% ही गोवन मॅनपावरूच लागतली, हेजो पयलीं एश्युरन्स घेतलो वता तेज्या कडल्यान आनी त्या पद्दतीची स्किल्ड खंयच्या पद्दतीची लागतली हें बी पळयलें वता. आनी मॅक्झिमम नो डावट नवीन स्किल आसत, नवीन जर लागता आसत जाल्यार ताका ट्रेनींग दिवपाचें काम डेफिनेटली आमचें स्कील डेवलपमेंट करतले. ओके, आनी स्कील डेवलपमेंटाक आमी करुंकूय लायता. आनी आतां तर आमी आतां रिसेंटली, स्पीकर सर, ज्यो इंडस्ट्रीज एग्जिस्टींग आसा तांच्या बरोबर टाय अप करून तांच्यांनी स्कील अपग्रेड करचें हें तांकां कंडिशन्स घातलेली आसा. Each and every industrial development जितक्यो तांची प्रत्येक आयडीसींतले एसोसिएशन आसा, तांच्या बरोबर टाय अप करून तांचें स्कील अपग्रेडेशनूय करपाक लायलां. त्या खातीर आयपीबीच्या अंतर्गत जर नवीन स्कील खंयची इंट्रोड्यूस जर जाता आसत जाल्यार 100% आमच्या कडेन Make it mandatory, mandatory permission IPB दिवपाक. स्किल सेट, स्किल गॅप तुवें भरूंक जाय, नाजाल्यार दिवं नाका. This is my demand. Speaker sir, तो सांगता तशें न्ही, it is mandatory. म्हणजे आमी एक सांगू शकता की ताका लागपी जॉब मॅनपावर आमच्या आयटीआयक 100% की ताका स्किल करपाक लायता हें हांव 100% नाजाल्यार परमिशनूच दिवं नाका. तूंच चेअरमॅन आहा दोनूय कडेन. म्हाका एक How you are not sharing data? Speaker जो sir. Shetye बाब म्हणटा ते सारकें. You have to have a connection between the speaker sir, between skill फाल्यां डेव्हलपमेंट सकाळी, फाल्यां सकाळी तितके भुरगे स्किल जावपाकूय जाय. त्या खातीर तो म्हणटा कितें, तांकां पयलीं नोकऱ्यो skill मेळूंक जाय. मागीर permission skill दी. डेव्हलपमेंट जाल्यार नोकऱ्यो मेळना, कितें फायदो? येस, प्रश्नकाळ Speaker हांगा sir. सोंपता.